नमस्कार सगळ्यांक. माझ्या पत्रकार भावांक पयलीं म्हणजे कितें इन शॉर्ट पिरियड तुमकां आपयलें. खरें म्हणजे सध्या ह्यो आठवडो महिला जागतीक महिला दिन म्हणून साजरो केलो जाता आणि मिशन फॉर लोकल तर्फे आम्ही आमच्या पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीसाठी ह्यो मिशन महिला दिनाचो प्रोग्राम आयोजित केला. येता त्या 15 तारखेक आमच्या हिरा फार्मान वज्रे हयसर ह्यो प्रोग्राम आसतलो 3:30 दिसा. आमच्याकडे सगळी महिला जमलेल्या असतात. आमची रश्मी कोरगांवकर उर्फ गीता कोरगांवकर ही तुमकां त्याच्याबद्दल कितें प्रोग्राम कसो आहा ते सांगतली. सगळ्यांक माझ्या पत्रकार भावांक सगळ्यांक नमस्कार. आम्ही एक ल्हानसो आमचो प्रोग्राम महिलांक ठरयल्लो आसा. जागतीक महिला दिना निमित्त आमच्या महोत्सवाचें नांव आसा हिरखणी. हातून महिलांचे कशें धाडस आसा ते आमच्या हिरखणीन महिलांनी दाखयल्लें आसा. आणि आमी हितूनसून ह्या प्रोग्रामाक आमी एक धाकटोसो आमचो खेळ दवरलेलो आसा, खेळ पैठणीचा. तातूंत आमी पैठणी फर्स्ट प्रायज आमचें आसतलें पैठणी, सेकंड आमचें प्रायज आसतलें कानातली इयरिंग्स आनी थर्ड आसतलें आमचें प्रायज नाकातली नथ. आनी त्या खेळान आमचे आनी प्रायजीस खूब आसतले. कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसतले, स्पॉट प्रायजीस आसतले आनी सरप्रायज प्रायजीस आसतले. आनी महिलांक सगळ्यांक आमी टेक अवे गिफ्ट दवरला. सो हांव सगळ्या महिलांक, आमच्या पेडण्याच्या महिलांक, सगळ्यांक आमच्या कॉन्स्टिट्युशनची महिला आसा तांकां हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता की ह्या प्रोग्रामाक सगळ्यांनी येवपाचें आनी आपलो साथ दाखोवपाचो. आनी आमचो हो धाकटोसो आमचो प्रोग्राम आमी बरे तरेन करचो. आनी हांव सगळ्यांक इन्विटेशन दिता की सगळ्यांनी नेमून येवपाचें. कोणी काय सगळ्यांक जितल्यो घरान बायलां आसा तेंच्यांनी येवपाचें आनी हो प्रोग्राम मोठ्या प्रमाणे आमी बरो करून दाखोवया. आनी सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी सगळ्यांनी येवपाचें आनी उपस्थित रावपाचें आनी एक धाकटीशी आमी मजा करपाची. कोण मॅडम, महिला दिनाचे स्पेशल इन्व्हिटेशन्स आमच्या सगळ्या कर्तृत्वा जे आमचे महिला आसात, ज्या राजकारणात ठसा उमटवले असतले, राष्ट्रीय पातळीचेर असतले किंवा राज्य पातळीचेर असतले किंवा जिल्हा पातळीचेर अशी जी महिला आसात हांकां एकत्रीत हाडप आणि त्यांचो सत्कार करप, सन्मानित करप हे आमचे मुख्य धोरण आसा. जेणे करून महिला कितें करू शकतात हे पळोवन दुसऱ्या महिलांकय मोटिवेशन मेळची हे आमचो ह्यो मेन मोटो आसा. ताका लागूनच आमी ह्या प्रोग्रामाचें नांव हिरकणी दवरलां. म्हाका आशा आसा आणि म्हाका खात्री आसा म्हणजे पेडण्याचे बरेचशे महिला आसात तेंच्यांनी ह्या प्रोग्रामाक येवन सहभाग दिवचो, जेणे करून सगळ्यांक एक उमेद येतली सगळ्या महिलांक आणि आमच्या गावाची एकवटपणा जाणवतली. प्रोग्रामाची स्पेशल गेस्ट आसा गौरी बांदेकर. ही एक्चुअली आमच्या सगळ्या महिला ग्रुपांक जे येतात तांकां सगळे मनोरंजन करपाचे कार्य केला. तशेंच आमच्या ह्या प्रोग्रामांत स्पेशल आमी थोड्या आमच्या पेडण्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सी महिलांक सन्मानितय करपाचे आसा. तशेंच आमचे महिला थोडे आहा ते स्वता आपले म्हणजे कला कशी आसता ती दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. आमकां ह्या प्रोग्रामांत एकच दाखोवपाक जाय, महिला एकजूट. कारण आज महिला म्हणजे कितें हे आनी सांगपाची गरज ना. ह्या महिलाचो प्रोग्राम आमकां करपाचो उद्दिश्ट इतलोच आसा की तांकां मोटिवेशन जावप. आणि ह्या महिला मोटिवेशनामुळे कशें आसता, खंयची गोष्ट महिला शिवाय जायना. घर चलता ते महिलांसाठी चलता. जर तशें पळोवंक सध्या राजकारणी सध्या चलता ते महिलांसाठीच आसा. सो महिला कितली महत्वाची आसा आणि किती करू शकता त्याच्यासाठी हे आमच्या प्रोग्रामाचे नाव सुद्धा आम्ही हिरकणी दवरला. म्हणजे हिरकणी जशी वागल्या त्या हिशोबान आमचे धाकटोसो प्रोग्राम आयोजित केला. तुम्ही सगळ्यांनी महिलांनी आमच्या पार्टिसिपेट जावचो. येता त्या 15 तारखेक सर आमच्या वज्री गावान हिरा फार्म आसा थंय प्रोग्राम 3:30 ते 6:30 पर्यंत ते 7 पर्यंत आसतलो. आणि त्याचो तुम्ही सगळ्यांनी आस्वाद घेवचो, एन्जॉय करचो. ह्या हिशोबान आयज आमची सगळी महिला जमलेली आसा. आमचो धाकटोसो पयलोच प्रोग्राम आसा. तुम्ही ताका उमेद हाडटल्यात ही अपेक्षा आसा.